हाँ श्रेया धारगळकर, आज आम्ही सावड्डे पुलीस स्टेशनार येला कित्याक 2 दीस पहिली 11 ऑक्टोबराक सवेरा एनजीओ जी तेजी प्रेसिडेंट आसा ती दोन तीन भुरग्यांक घेवन येता, जे एक चेडू आसा आनी एक तो कोण तो तुषार चिकुडी म्हणून आसा तो भायलो, आनी तो हांगासर काम करता की भुरग्यांक एक कंपनी, खंयची कंपनी ती? इंडियन फॅशन रन अवे प्रायव्हेट लिमिटेड, ती रजिस्टर्ड कंपनी आसा आनी हांवें म्हज्या पयलींच्या व्हिडिओचेर बी सांगला की ती रजिस्टर्ड कंपनी आसा आनी हांगासर भुरग्यांक फसोवन थंय भुरग्यांक कामांक व्हरता आनी तांकां फसयता म्हणून आनी अवेर रावपाचें म्हणून गोंयकारांनी. सो हो तुषार पळय आसा चिकुडी काय किचुडी कोण म्हणटा पळय तो, आमकां तेजी नांवांय उलोवपाक येना, तो पळय हो भुरगो आपूण म्हणटा तांकां वळखाना आनी ते हे भुरगे म्हणटा ते वेसनां करताले, ड्रग्स ओडटाले हे भुरगो, आनी तेजे फाटल्यान पळय ते ताराचे व्हिडिओच्या फाटल्यान आसलो तो हो भुरगो. हो थंय सोऱ्याची बाटले घेवन बसला, हो पुनाचो भुरगो आनी हो पक्को घाटी हांगाच रावता. सावड्डे खंय रावता तो? सावड्डे रावता. आनी तेंचे पयशांचे ट्रान्झॅक्शन ह्या भुरग्यांनी त्या भुरग्याक 45,000 घातल्या पळय ते ट्रान्झॅक्शन. सो आतां तुषार चिकुडीक काय किचुडीक म्हणूंक सोदता, तू ह्या भुरग्यांक सांगतालो ते एनजीओ काढून तू ह्या आमच्या गोंयच्या भुरग्यांचेर पळय ब्लेम घालता की हे भुरगे वेसनां करताले, हांकां हांगासून पुना वचपाक जॉबाक लायता म्हणून पयली ट्रेनिंगाक व्हरता आनी मागीर थंय तांकां म्हणटा ट्रेनिंग जाले उपरांत हो बिझनस म्हणून. आनी कसलो बिझनस? आयज आमी दोग जाणां थंय फसले, तुमकां जर वचपाचें आहा घरा जाल्यार तुमी आनीक 2 बोकडे हाडा आमकां 45,000 तितून तुमकां 5,000 आमी कमिशन दिता म्हणून. सो हे भुरग्यांनी थंय 2.5 महिने कशें करून काडले, जेवण ना, उदक ना, टॉर्चर जावन. आनी ह्या भुरग्यांचेर हो भुरगो म्हणटा की हे थंय वेसनां करताले म्हणून, आनी तेंचे बाराबर कोंबडी कशी ती एनजीओ बी म्हणटा की हे वेसनां करताले म्हणून. आगो बाय, तूं एनजीओ चलयता आमच्या गोंयकारांक लागून काय घाटयांक लागून काय त्या लमाण्यांक सपोर्ट करपाक लागून? आमच्या गोंयच्या भुरग्या हे तुका वेसनाचे भुरगे दिसता, हे तुका वेसनाचे भुरगे दिसता, ओके हो तुका वेसन करपी दिसता, हे गोंयकार भुरगे तुमकां वेसनाचे दिसता जाल्यार मॅडिकल रिपोर्ट काडटा हांव, आनी जो भुरगो सांगतालो तेजेय मॅडिकल काडा. हांव खंयचेच फेक केन्नाच व्हिडिओ कोणाचेर एलिगेशन घालिना. आमचें काम गोंयकारांक अवेरनेस दिवपाचें आमचे भुरगे फसोंक जायना म्हणून. आवयचे पाटल्यो मणयो धरून हेंच्यांनी पयशे दिल्या त्या भुरग्यांक, म्हणल्यार गोंयकारांचे आवय म्हणल्यार कोण बेश्टीच? पयशे बेश्टे तांकां टोपयो घालपाक दिवचे आमी? पयलीं सद्याक हांगा गोंयांत गोंयकारांक जॉबां ना आनी असले फसोवणीक चालू आसा. सो हांव सगळ्या गोंयकारांक म्हणटा, जे कितें तारा केरकरान आनी त्या भुरग्यान हेंचेर जी एलिगेशनां घातल्या ती सगळीं फॉल्स आसा म्हणून, कित्याक आमचे कडेन पक्को प्रूफ आसा. आनी ते हांगासर कंप्लेन दिवपाक येवंक नासले हेंचेर, ते हांगासर आपले क्लियरन्स दिवपाक येल्ले तिका घेवन, तिंकां खंय तरी भंय आसा आमी चोर म्हणून. आनी जे चेडू म्हणटाले तेजे नांव कितें रे? ते अंकिता नायक, ते सावड्डेचे ते चेडू म्हणटाले. पयलीं ते व्हिडिओचेर म्हणटा आपूण केन्ना वसोंकूच ना, ही म्हणटा केन्ना वसोंकूच ना, ते म्हणटा आपूण गेल्ले काय, ही म्हणटा गेल्ले काय, ती म्हणटा वसोंक ना. सो 2.5 महिने थंय कितें करून येयले? हो कसलो काम धंदो 2.5 महिनो थंय रावून तूं येयले आनी म्हणटा आपूण रावंकूच ना, वसोंकूच ना? सो खंय तरी फोटिंगपणा ह्या व्हिडिओचेरूच कळटा. आनी त्या भुरग्याक शिकोवन जे म्हाजें नांव पळय तुमी घेवपाक लायल्या तें घेतलें म्हणून कांय ना, तो भुरगो रॉंग डायरेक्शनाचेर चलता, ताका बी सुदरोवपाची गरज आसा. आनी एनजीओ म्हणून आमी खंयच्याच भुरग्यांक रॉंग रस्त्यार घालपाची आमची कामां न्हू, आमची कामां गोंयकारांक अवेरनेस करपाचे, आमची भुरगीं जी फसवणीक फसलेली आसा, पयशे बर्बाद केल्ले आसा, तांकां हाडपाचे. तूं सांग, पयर व्हिडिओ घेतलो तेन्ना तारा केरकरान म्हणलें की तूं तेगेलें नांव बदनाम केलां म्हणून भुरग्याल नांवान सगळें. सो आमकां सांगचें की तुवें केन्ना तेंगे नांव घेतलेलें आनी खरें बदनाम केलें तुवें? हांवें म्हाजो तुमी व्हिडियो पळयचो फेसबुकार वचून श्रेया धारगळकर म्हणून, तेजेर हांवें कोणाचीच नांवां घेवंक ना. हांवें जे फॅक्ट आसा एक अवेरनेस दिलेले ही बेश्टीच म्हाजेर बदलो घेवपाक जाय म्हणून कोणाकूय फुड्यान काडटा आनी नांवां घेवंक लायता. आनी हांव तांकां वगी रावचें ना, तेंचें डिफॉर्मेशन घालतलें. सतेश करात, हांव कुळ्या रावतां. आयज हांव पळय हांगा सावड्डे पुलीस स्टेशनाचेर येयला. म्हाका दिपेश रोकडो तो कुळेचो चेडो, तेणी म्हाका पुण्या जॉबाची ऑफर दिली. म्हाका तेणें सांगलें की तुका 30-35,000 रुपया पेमेंट मेळटलो ते म्हूण म्हाका पुण्या जॉबाक ऑफर दिली. आनी पुण्या व्हेलो पूण म्हाज्या कडल्यान तेणी पयशे घेतले पळय, बँकेचे ट्रान्झॅक्शन आसा म्हाज्या कडल्यान तेणी पयली 45,000 रुपीज घेतले की बँकेन आपल्या पयली 45,000 रुपीज पयली ट्रान्सफर कर पळय. जेन्ना पयशे हांवें पयली ट्रान्सफर केले पळय तेज्या उपरांत म्हाका काम कितें तें कळ्ळें. आनी तुषार चिकोडी म्हणटा तो थंय इन्चार्ज म्हूण आसा, तो तुषार चिकोडी म्हणटा तो सावड्डेचो, तो हांगसरलो सावड्ड्या गुड्डेमळा रावता.
पयर त्यांनी तारा केरकरा वांगडा येऊन व्हिडिओ काढला आणि त्यांनी सांगला की आमचेर एलिगेशन घातला की आमचे बेश्टी नाव हे केला त्यांनी. ॲक्च्युली खरे म्हटल्यार न्हू, ॲक्च्युली तारा केरकर समज गोयकारांक सपोर्ट करता जाल्यार तारा केरकरान आमकां न्याय दिवपाचो. कित्याक की पयशे आमचे गेला, त्यांचे पयशे वचूना, त्यांच्यांनी आमकां थंय व्हरून हॅरेसमेंट केला. हांव इतलेच आतां येवन आमी सावड्डे पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेन केला की आमकां हॅल्प करा म्हूण. आनी श्रेया मॅडम सुद्दां आमच्या वांगडा आहा, आनी श्रेया मॅडम आमकां सदांच हॅल्प करता. सो हांव इतलेंच आतां रिक्वेस्ट करता की आनी आमचे वांगडा भुरगे आसलेले तेंचे पेरंट्सूय आसा, आनी ह्याच्या फुडें थंय पुण्या म्हणटा ते भुरगेच वचपाक जायना. आमी जशे फसले पळय ते बाकीचे आमच्या गोंयकार भाव थंय वचून तशें फसपाक जायना. आमी एक फसले, आमकां फसयले, दिपेश रेकडून म्हाका फसयले, तुषार चिकोडीनूय फसयले, आमकां तेंच्यांनी व्हरून आमकां पळय शाहरुखाकूय फसयला आनी खुबशे भुरग्यांक. पूण ह्याच्या फुड्यान थंय कोणाक व्हरून फसोवपाकूच जायना. की थंय कितें म्हूण सांगतना कितें म्हूण सांगता ते जॉब म्हूण सांगता. थंय व्हरता पयशे घेता, पयलीं हांगसल्यानूच पयशे घेता. पयशे बिशे धाडलेले सगळे ट्रान्झॅक्शन आसा, सगळे उलयल्ले सगळे रेकॉर्डींग आहा आमच्या कडेन, कशें सांगून व्हरता जॉब म्हूण सांगून व्हरता तें सगळें रेकॉर्डींग आहा. आनी थंय व्हरून आमकां फसयता आनी ते कितें सांगता थंय खूब मेंटली टॉर्चर करता, हॅरस करता. आनी तुका थंयसरल्यान समज गोंयान येवपाक जाय जाल्यार तूं दोन भुरग्यांक हाड, तितून फसय आनी मागीर तूं गोंयान चल. म्हटल्यार तेंकां आनी पयशे भरपा लाय तेन्ना तुका कमिशन मेळटलें, मागीर तूं गोंयान चल. अशें हें आमकां थंय व्हरून हॅरेस करता, अशें जावपाक जायना. टोटल आमचे गोंयचे ऑलमोस्ट 200 वयर थंय भुरगे आसा, चेडे प्लस चेडवां. म्हाजें नांव शाहरुख मल्ला आनी हांव शेल्डे रावतां. आनी म्हाका जावेद म्हणटा तो भुरग्यान व्हेल्लो पुणे, आनी तेज्या वांगडा अंकिता म्हूण आशिल्ले आनी तुषार म्हूण आशिल्लो तिगू जाण. आनी ट्रेनिंगे टायमार आमकां बरें बरें सांगलें की कपडे दितले, तुमकां लायसन्स मेळटलो आनी बरें बरें मेळटलें म्हूण सांगलें. आमी आतां फ्रेंड्स सावड्डे भुरगे आमी एक्चुली हांगा मेळ्ळेले सावड्ड्या वांगडा रावपी मनीस फ्रेंड्स सगळे. आमी ट्रस्ट केलो आनी पयशे बिशे भरले, पयशे बिशे भरता म्हणटगीर मागीर आमी पुणे भरलेले, ते तुषाराच्या अकाउंटान धाडले, सावड्डेच्यान पुणे धाडलेले. HDFC सावड्डेच्या पुणे ट्रान्सफर केलो आनी एक्च्युली सगळे सावड्डे जाल्ले. आनी अंकिता म्हणटा आतां हालीं 2 पयलीं ते हे व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो, तेजेर सांगला आमी गांजा मारता हे मारता. सो तेंच्यांनी पयशे बी दिवपाक जायना म्हूण तेंच्यांनी अशें करून व्हायरल हें केलां आनी आमगे नांव घाण केलां, बिकॉज तेंच्यांनी पयशे बी दिवपाक जायना म्हूण तेंच्यान. आनी बेश्टें आमगे नांव घाण करता. आनी एक्च्युली अंकिता म्हाका पयलींच्यान वळखता आनी बरें वळखता, सो त्या व्हिडिओचेर सांगता म्हाका वळखना म्हूण. आनी सगळ्यांत हें करता. आमी पुणे सुद्दां केस करपाक गेल्ले, पुणे सुद्दां आमकां कोणें कॅर केलें ना, सो आमी कोणें वळखी नाशिल्ले, कोणें कॅर केलें ना. सो आमी सावड्डे येले आनी श्रेया धाडगेकर मॅडमाक घेतले आनी तेणें आमकां हॅल्प केलो आनी हें काम करपाक. आनी आतां थँक्यू म्हणटा श्रेया धाडगेकराक की हॅल्प केलो आनी बरें केलें म्हूण. आनी एक्च्युली ते सगळे जे उलोवपाक जाल्ले आमकां सगळे सावड्डे जाल्ले, तेणें आमकां सावड्डे अशें करून जॉब आहा अशें करून फोटींग सांगले आनी व्हेले. आनी पयशे बी पयलीं ट्रान्सफर केले, मागीर तांकां पुणे वयलो गेले म्हणटगीर तेंच्यांनी सांगले अशें करून बिजनस इतले पयशे भरपाक जाय आनी आमी ट्रस्ट केले आनी आमी भरले. आनी 2 पयलीं तारा मॅडमीन आमगे नांव व्हायरल केलो, बेश्टो गांजा मारता, ड्रग्स मारता. आमकां थंगा जेवण खावपाक येवपाक पयशे नाशिल्ले, गांजा खंयच्या कोण हाडून दितलो आमकां. बेश्टे एन्क्वायरी काडलां कांय ना, आमगे नांव घाण करता, तुमगे आवय बापूय भुरगीं भुरगीं ना, बेश्टे नांव घाण करता ते. तुषारान बी ना सांगलें आमगे बेश्टे नांव बी घाण करता म्हण. आमगे आवय बापूय आमगे आवय बापूय सुद्दां फाटलीं कितें चित्ता आसतले आतां आमी गांजा मारता, बेश्टे नांव अशें करून घाण करप न्हू. सावड्डे पुलीस स्टेशनार ही केस घेवपाक जाय आनी सॉर्ट आवट करपाक जाय जातचे जातचे बेगीन, आनी आमकां हे सॉर्ट आवट जाल्ले जाय. हांव विवेक पेडणेकर पुणेमार रावता, शुभ्रत पेडणेकर म्हागे चेडो. ताका सगळें नाका आसले इतलो फोडून घातला, तो कांय वर हांगा जॉबा आसलेलो मडगांवां. सकाळचो वयतालो सांजचो येतालो, मदीं ताका फ्रेंडान ताका मेसेज घातली आनी ती म्हाजे कडेन पासून आसा सद्या आतां, की पुणे जॉब आहा बरो, थंय पेमेंट चड मेळटा सगळें म्हणटा. ताका पुणे हें गेलो उसयलो, ताका उसोवन घातलो. म्हणटगीर म्हाका म्हणपाक लागलो आपूण अशें अशें करता, म्हणली चल वच आनी पळय तुगे कशें कितें तें जातालें, बरें जातालें बरें. पयलीं म्हणपाक आपूण हें आसा, पयलीं दोन ट्रेनींग आसा आनी त्या ट्रेनिंगाक 2000 भरपा जाय. ते बरें म्हणलें भरले, भरतरी मागीर म्हणपाक लागलो अकस्मात म्हणपालो बिरेस्तारचे सांजे म्हाका तेन्ना फोन केलो की आपणा 40,000 भरपा जाय म्हणून. 40,000 भरपा म्हणजे कशें जातलें रोखडें, कितें कितें फायदो आसता 40,000 पेमेंट कितें ना, सगळें म्हणपालो बरें आसा आनी हें आसा तें सांगलें. ते 40,000 हांगचे थंयचे बायलेचे भांगर आसले दोळे दवरून रोखडे ताका पयशे करून हांवें ICIC बँकेंतल्यान ताका ट्रान्सफर केले. हेच्या नांवार ICIC कुडचड्यार बँके वयल्यान हांवें ट्रान्सफर केले. ट्रान्सफर करतरी मागीर जालें, मागीर मागीर मातशें आयकून येयलें की तेंकां जेवणूय मेळना आनी हेंय मेळना तेंय मेळना. म्हणटा हांवें म्हणलें चवथी यो तूं, चवथी म्हणपाक येवपा आपणा पयशे ना. हांवें म्हणलें यो तूं मागीर पळया कितें जाता तें. चवथी येयलो तो, चवथी येयला मागीर तेणें सगळी स्टोरी सांगली आनी तरी पूण तो व्हरपा आसलेलो. हांवें म्हणलें ताका पळय आयज आमी लोकांक अशें उलयता पळय,
तूं जर व्हरत आनी कोणाक लोकांक त्रासांत घालनाका कोणाक एकटो ताणें हांव सांगता ताणें एकटें कोणाक चेडवां कितें हाडलें खंय ताका सांगलें तेगे पयशे तूं दी तेगे हाडली तेका आनी आपूण हांगा हाडटा का परते तो म्हणपाला आपूण तशें करता मागीर तेंच्यानी ती हांगा येवन कंप्लेन कितें केली आनी मागीर ते मागीर आमगे एनजीओ तारा केरकर येवन की तेंचें नांव घाण केलें की ड्रग्स मारता आनी कितें मारता ड्रग्स मारता आतां याद येयली पयशे वयतरीत पयलीं कोणाक याद येवना तेन्ना व्हरतल्या आमगे एक भुरगें फटवले ते फटवले तेन्ना आमच्या गोंयच्या भुरग्यांनी आनी खंय वयचे वेज मुखार इतलें म्हाका सांगपाचें हें पळय सगळें घडलां तें असो कुडचड्यार कुडचड्यांक घडलां तें म्हागे एक रिक्वेस्ट आहा कुडचडे पोलीस स्टेशन हेजेर मातशी दखल घेवची जाता तितले बेगीन कितें ना कितें हें करचें एक्शन घेवची कितें जालें हांव आमच्या सावड्ड्याचे जे दोन MLA मिनिस्टर आसा निलेश काब्राल आनी PWD मिनिस्टर दिपक पावसकर हांचे कडेन रिक्वेस्ट करता की जितके भुरगे आमचे फसलेले आसा तांकां हाडपाक आमकां हॅल्प करचें म्हणून थँक्यू